बात पाडियो मध्ये पाडियो मध्ये पुढे बोलो भारत माता की वंदे। आज बायलांची उमेद त्यांच्या तोंडाचेर हासरो पळोवन सगळ्यांक दिसता की हे बिल येवन म्हाका दिसता सगळ्याच बायलांमध्ये एक बरे नवे चैतन्य, नवे उर्बा आणि नवी उमेद ही सगळ्यांक आयिल्ली आसा। हे बिल जे पास जाल्ले लास्ट टाइम ताजे एक सत्र आता रोखडेच 17-18 तारखेर येता आनी ताज्या मागीर ताचो फायनल स्वरूप कितें आसा तें आमकां सगळ्यांक कळटलें। पूण म्हाका दिसता जेन्ना पासून हांव पॉलिटिक्सान आयला तेन्ना पासून आनी ताजेय पयलीं आमी फक्त आयकत आयिल्ले की वुमन एम्पावर आमी करपा जाय, नारीक शक्ती चड दिवपा जाय, नारीक हें करपा जाय, नारीक तें करपा जाय। पूण हाचे पयलीं जी सरकारां आशिल्ली तांणी केन्नाच खंयच्याच गोश्टीचेर भर न दिता हे फक्त एक फ्रेजूच उरली, म्हणजे फक्त कागदाचेरूच उरले। पूण जेन्नासून आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हे हांगा हाजेर आयिल्ले आसा पावरीचेर तेन्ना पासून म्हाका दिसता जशें तुषारान आत्ताच सांगलें उज्ज्वला योजना धरा, तुम्ही टॉयलेट्स धरा, नाजाल्यार बाकीच्यो स्किमी धरा, मुद्रा लोन्स धरा, खंयच्योय धरा, नाजाल्यार मॅटर्निटी लीव वाडोवन दिवपाच्यो धरा, त्यो सगळ्यो गोष्टी महिला खातीर केल्ले। आणि ताजेर आयसिंग ऑन द केक म्हणटा तशें हे वुमन रिजर्वेशन बील, म्हणजे सगळ्या महिलांक एक मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्सान नाजाल्यार मेन स्ट्रीमान हाडपाचें जे काम आसा आणि जे इतले वर्सां आमी आयकत आयिल्ले आसा ते खऱ्या अर्थान आमच्या आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हे केल्ले आसा। आज तुमची बायक रॅली आसा, पण ह्या बायक रॅलीच्या निमित्तान तुमच्या बायलांचो जो एकवट आसा हे सगळ्याकडे पसरपाक जाय। हे सगळ्याकडे तुम्ही बायलांनी उलोवपाक जाय, तुमच्या बायलांकडे उलोवपाची कला चड फास्ट आसता आणि बीबीसीकून फास्ट बायलांचे हे पावता अशें आमी सगळे मानता। तेन्ना तुमच्या नेटवर्कांसून म्हाका दिसता सगळ्या बायलां पर्यंत हे पावपाक जाय की हे जे बिल आमचो आदरणीय प्रधानमंत्री आमच्या बायलां खातीर हाडिल्ले आसा ते घराघरांनी पावपाक जाय। प्रत्येक बायलेन ह्या बिलाक सपोर्ट करपाक जाय, कित्याक हे बायलांचेच बिल आसा आणि तुमकां खंय तरी मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्सान हाडपाचें नाजाल्यार तुमकां रिजर्वेशन करून तुमचो खरो हक्क दिवपाचें काम ह्या सरकारान केल्लें आसा। त्या खातीर तुमचोय सहभाग तितलोच जावचो। आणि आज तुम्ही हांगा 300-400 बायक्स आसा, म्हाका दिसता मुरगांव तालुका भितर प्रत्येक बायलेक फाल्यां म्हळ्यार परवां विचारलें तर तुम्ही मातशें तुमचें हें फास्ट करचें पडटलें कॅल्क्युलेशन आणि सगळ्या पर्यंत पावपाक जाय की हे बिल आमी सपोर्ट करपाक जाय, आमच्या आदरणीय प्रधानमंत्रीक आमी सपोर्ट करपाक जाय आणि आमी सगळीं बायलां ते मेळून करतली हो तुमचो निर्धार आसपाक जाय आणि ते तुम्ही करतली इतलेंच हांव सांगूंक सोदतां। देव बरें। तुमचे मदले येता ते इलेक्शनाक म्हाका दिसता कोण तरी बायल आमदार आसतले, नवीन आमदार तुमचे मदीं आसतले हे तुमी चिंतला। 33% रिजर्वेशन म्हणल्यार पार्लिमेंटान बिल पास जाता तेन्ना फुडल्या 3 दिसांन तेन्ना कळटले कितले सीट म्हणजे बायलां दितले ते। अंदाज असो आसा की 12 सुमार सीट वयतले आणि 33% म्हणजे आता 40 3 into 4 12 जाले आणि ते विल अरायव्ह एट अ फिगर मे नॉट बी एक्झॅक्टली 12 ते पार्लिमेंटान बिल जाता तेजे कळटले। पूण एक गोष्ट बरी सांगला हे बिलान आणि घोषणाही तशी जाल्ली की आमी आता 3 जाण आहात, तिगोय दिसले कोण घरा वयतलो आणि कोण भायले दिवचे पडटले। ही भीती सगळ्या वाडटली, पूण ही भीती म्हणजे म्हाका दिसना खऱ्या अर्थान ते चिंतपाची गरज आसा, कित्याक पार्लिमेंटान आणि असेंब्लीन एक तय केला जे सिटां इन्क्रीज जातली बायलां लागून ती इन्क्रीज जातली, रेड्यूस जावपा ना आणि ते भायर रोटेशन जायत वयतले। सो खंयची कॉन्स्टिट्युएन्सी केन्ना फॉर विमेन जातली ते आमी सांगपाक शकना। इट विल हॅपन बाय रोटेशन। म्हणून पयलेच श्रद्धा हांगा फुडें येयले, तिगा बसलो ते आणि शमी येयले मुखार आणि तुमचे मध्ये खूप जाणां दिसतले अशें मुखार येवपाचे आणि दिसपा जाय। बायल म्हणल्यार खूप काम करता, घर सांबाळटा, आदलो तेंप तरी केन्ना काबार जालो चूळ आणि मूळ। आज आमची प्रेसिडेंट आहा ती प्रेसिडेंट मुर्मू बायल जावन आसा। देशान कितल्योश्यो बायलो फुडें आसा, आख्खे जगान पळयल्या बायलो फुडें आसा। गोंयांत कित्याक फाटीं तुमी रावपाक जाय, गोंयांत फुडें सरतलेच। आज पंचायतीन आमी पळयता, म्युनिसिपालिटीन आमी पळयता आणि ही एक बरी गजाल जावन आसा। दिस विल ब्रिंग अबाउट ऑल राउंड
रियल डेव्हलपमेंट हांव म्हणपाक शकता. आज जे जाता आनी व्हडल्या प्रमाणात डेव्हलपमेंट जातले. आनी पयले तरी आमकां खबर आसा सगळ्यांक आमी दादले आमी थोडे मनशां एप्रोच करपाक शकता. पूण तुमचे एप्रोच जावप आनी जे तुमचे वेव्स जाता उलयतात तेन्ना ते इतले फास्ट स्प्रेड जाता सगळ्यांकूच कळटा. हे सगळ्यांक तुमकां बरे भाशेन खबर आसा. हे आमी आमचे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजी तुम्ही धन्यवाद दिवपा जाय. तो उलयता ते करून दाखयता. स्वतः नारी शक्ती म्हणटालो तेणे करून दाखयले. तुम्ही केन्ना तेजो उपकार विसरपाक जायना. आनी हेच भाशेन आज आमचो देश फुडें वचत आसा आनी आमचो देश इतलो पॉवरफुल जायत आसा. आज आमी वॉर फेस करता. खूब डिफिकल्टी आहा. गॅस मेळना आनी कितें दॅट इज बिकॉज ऑफ द वॉर. आमच्या देशाचो कांय म्हणजे तितून दोश ना. प्रधानमंत्रीचोय दोश ना. ते सुद्धा फेस करून जे आमकां खऱ्या अर्थान खूब त्रास जावपाक जाय ते जालना. ते ह्या देशाक आज कॅपॅसिटी जाल्ली आसा की ते सहन करून टू कम आउट ऑफ द प्रॉब्लेम म्हणजे भायर सरपाक ते कितें डिफिकल्टी आसा तितून सर हे बाब नरेंद्र मोदी करून आमकां दाखयला. आनी म्हाका तरी खात्री आसा आख्खे गोंयान बऱ्यो बायलो ज्यो लोकांचे काम करपी सेवा करपी आनी स्वता मनान एकदा सोशल वर्क पण करताली बरें काम करताले दुसऱ्या पावताले पूण मनान केन्ना नासले आमी आमदार जातले म्हणून. पूण आज ती भावना तुमच्या मनान येवपा जाय आनी तुमी बरें काम करपा जाय. आनी हांव इच्छिता की तुमी बरें काम करीत रावपाचें हे दृश्टीन ऑटोमॅटिकली यू गेट द चान्स. वर्क हॅज गॉट इट्स ओन मेरिट. काम करता ते केन्ना वेस्ट जायना. तुम्ही चिंतनाका तुम्ही केन्ना कोणाक पावले समाजान बरें केले तुमची जे संघटना आहा तिंगा काम केले ते विल गो अनरेकग्नायज. लोक रेकग्नायज करताच. तुमकां पावो तो स्थान डेफिनेटली मेळटलो आनी हे बिल पास जाता तेन्ना म्हाका दिसता आनीक भाशेन वातावरण दुसरेंच निर्माण जातले आनी तुमी आहा तेज्यावन आनी खुश जातले. कित्याक प्रूफ ऑफ द पुडिंग लायज इन द इटिंग. आता जाता म्हण तुमी जाणात. हांगा सगळी उपस्थित आसा. आमचे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी 33% रेप्रेजेंटेशन आमच्या बायलां खातीर केला. हांगासर पळयता आयज आमी बाजारान महिला हांगासर उत्सव एक सेलिब्रेट करता. तरी हांगासर जमले हांगासून फुडें वचपी ज्यांनी आयज आमकां महिलांक फुडें काडल्या. महिलांक फुडें काडल्या. नारी शक्ती हांकां एक आदार दिल्लो आसा. 33% आरक्षण महिलांक लागून 2023 एसेंब्लीन मांडलेले नारी शक्ती बंधना मांडलेले ते आयज खंय तरी फुलफील जातले म्हाका ती खात्री दिसता. म्हणून आयज आमी हो हांगासर एक जोश काडलेलो आसा आनी उत्साहाचो दीस आसा. हांव खरेंच मनानसून आमचे प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी हांव मनानसून देव बरें करूं म्हणटा आनी खरेंच तांचें हांव अभिनंदन करता. Also known as the Nari Shakti Vandan Adhiniyam, is a very historic step forward for our nation. It was passed by the Parliament in September of 2023, but also it's not yet been implemented, but it will be hopefully in the future. So it is basically a bill where it speaks on 33% of reservation of seats in the Lok Sabha as well as the state legislation assembly for women, so that our governance shows the true colors of our society. Women for decades have been contributing to our society in every sphere of life, from household to education to medical care, but they have not had a proper voice in the political aspect. But with this bill, it changes that. But this bill, women's voices will not just be echoes of this from distance. They will be heard from within the system. Their voices will not just be heard, but listened to. And also it will empower younger women to be more into politics because it gives them more opportunity. And this is a transformative line from a broader aspect also. Because over the past decade or so, our Prime Minister Narendra Modi ji, he has been working towards this goal, just as the Bharatiya Janata Party. And since they came into power in 2014, they have been working towards many different
schemes and programs to empower women, like the initiative Beti Bachao, Beti Padhao, Pradhan Mantri Ujjwal Yojana, the Sukanya Samriddhi Yojana, and Swachh Bharat mission. As well as closer to our state of Goa, we have the Ladli Lakshmi scheme, which helps women financially during their marriage with financial aid from the government. So when we look at these schemes individually, we see that we are making progress as a nation. But when you actually look at it from a wider perspective and as whole, you see that we are as a country moving forwards actually in all aspects of this thing, in equality, in inclusion, in empowerment. So, and this Nari Shakti Vandit Adhiniyam is only just the beginning of that. So with that, I would like to express my sincerest gratitude towards our Prime Minister and to all of the MPs that have stood by this and supported this historical legislation, because as a country as diverse as our democracy is, it is necessary that we stand together and we set aside all our differences and rise above them when it comes to women empowerment. So thank you. प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजी यांच्या नेतृत्वाच्या खाली आमकां मेळपाचें आसा. आयज ज्या प्रमाणे पंचायत लेवल म्युनिसिपालिटी लेवलाचेर 33% रिजर्वेशन आसलें, तशेंच आतां फुडें आमकां असेंब्ली लेवल आनी पार्लिमेंटाच्या लेवलाचेर आमकां सगळ्या महिलांक 33% रिजर्वेशन मेळपाचें आसा. सो ही आमकां खरेंच अभिमानाची गोष्ट. स्पेशली पळोवपाक गेल्यार गोंया सारख्या ल्हान स्टेटीन जे आमचे 40 सीट आसा, थंय सुद्दां आमकां जे महिलांक ह्यान फुडें जे रिजर्वेशन मेळटलें ते 14 सीटाचेर रिजर्वेशन मेळटलें. सो एक म्हणटा तो व्हडलोसो 1/4 भाग म्हणटा जे आमी फुडें आमी इलेक्शन जातलें तेन्ना आमी पळयतले की गोवा असेंब्लीन सुद्दां आमची 16 महिला जी आमची MLA म्हणून थंयसर उपस्थित आसतली. तो एक व्हडलोसो देण जे आसा ते आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजी आमकां दिलेले आसा. इट इज अ बीग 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 अचिवमेंट. आमच्या महिलांक लागून ते कांयच आमकां सगळ्यांक खबर आसा. खुबशी महिला तेंचे कडेन कॅपेसिटी आसा वा केपेबल, पण आयज खंय तरी फाटीं उरताल्यो. जेन्ना हे रिजर्वेशन येतलें 33%, जाल्यार हेच्या भितर जी सीट गोंयांत 40ची सीट 16 सीटां जी आसा ती महिलांक लागून रिजर्वेशनाच्या भितर येतली. म्हाका दिसता हेजे सगळ्यांक व्हडलें देण जे आयज आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान दिलेले आसा. सो आमकां हे आमकां पळोवपाक मेळटलें हे फुडें. सो फक्त इतलेंच सांगपाक सोदता, आमची जी महिला आसा तांकां जी आयज आमी रॅली, आमची युवा मोर्चा तेंच्यांनी जी आयज रॅली ऑर्गनायज केलेली आसा, आनी तेच्या लागून आमच्या मदीं मुद्दाम आमचो पालकमंत्री सर मोमीन गुदिनो आमच्या बोले अब तो यारा अपना जहां है सबसे प्यारा, आओ हम मिलजुल के बोले अब तो यारा अपना जहां है सबसे प्यारा. खंय तरी इतलो तेंप फक्त वुमन एम्पावरमेंट म्हणून फाटल्या सरकारांनी जे केलें ताजे मागीर आज खऱ्या अर्थान नरेंद्र मोदीजी आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर आणि आज 33% जे रिजर्वेशन आसा बायलां खातीर ते आज आमकां इट्स बिकमिंग अ रियलिटी. आनी ताज्या खातीर आज सगळो उत्साह आनी जल्लोश तुमकां दिसता. इतलो ते बायलांचे प्रश्न ते मागीर टॉयलेट आसूं किंवा ट्रिपल तलाक आसूं किंवा मेटर्निटी लीव आसूं किंवा उज्ज्वला योजना, म्हणजे जो प्रॉब्लेम्स बायलांक ते आसूं, हे सगळे जे प्रॉब्लेम्स आसा ते फक्त नांवापुरते एड्रेस जाताले. खंय तरी आमच्या सरकारान एक डीप असो ताजेर विचार करून ताजो खंय तरी तांकां सोल्युशन्स दिले आनी खऱ्या अर्थान महिला शक्ती बद्दल आमी कितें आमचो कितलो कळवळो आसा तो दाखयलो. आणि खरेंच आज जो 33% रिजर्वेशन आणि इट इज द फायनल हे म्हणटात तशें, म्हणजे सगळ्यान जे खूब वर्सां अपेक्षीत आशिल्लो आज खंय तरी बायलांचो आवाज तितल्याच हातून पार्लिमेंटान स्टेट असेंब्लीनी दिसतलो. खंय तरी तांचे तकली तांचे जे विचार आसा ते खंय तरी प्लॅनिंग आनी हातून यूज जातले. आनी म्हाका दिसता खंयच्याय देशाक फुडें सरतले जाल्यार महिला शक्ती ही खूप अत्यंत महत्वाची आसा. आणि हांव खरेंच अभिनंदन करता सगळ्यांचे, आज सगळ्या महिलांचे आज हांगा पार्टिसिपेट जाल्या ते. आनी देव बरें करूं म्हणटा आमच्या केंद्र सरकाराक, आमच्या प्रायम मिनिस्टर नरेंद्रजी मोदी आनी तशेंच तांचे एंटायर टीम जाणी आज हें स्वप्न आमकां खरें करून दाखयलें.
ह्या युगातली एक व्हडली म्हणटा ते डिसिजन आमच्या बायलां खातीर नारी शक्ती वंदन अधिनियम या आमच्या बायलां खातीर बील हाडपाचें आसा. 2023 बील प्लेस केल्लेले पण अजून ते इम्प्लिमेंट जावंक ना. सो 16, 17 आणि 18 तारखेक आमच्या नरेंद्र मोदीजी आमचे प्रायम मिनिस्टर हे बील प्लेस करपाचें आसा, इम्प्लिमेंट करपाक सोदता. सो हांव तांकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणपाक सोदता, एवरी MP आणि स्पेशली आमचे प्रधानमंत्री, कित्याक की खूब सेंच्युरीज जाल्या आमची बायलांक कितले त्रास काडला, जावं ते सगळी एक्टिविटी जावं ते डोवरी खातीर शिक्षणा खातीर खूब त्रास काडलेले आसा बायलां हिस्ट्री पळोवन काडून पळयत जाल्यार तुमकां कळटलें की बायलां एवरी हितून एक्सेप्ट फुडें सरलेली आसा. बट खंय ना खंय पॉलिटिक्सान आमच्या बायलांचे हे नंबर आसा ते खूब कमी आसा. आनी आतां ह्या बिलाच्या थ्रू खुबश्या बायलांक आपले डिसिजन घेवपाक, आपले विचार मांडपाक आणि आमचे खुबशी बायलां आसा ती विधानसभेक पार्लिमेंटान पावतली. आमच्या खातीर 2014 जेन्ना नरेंद्र मोदीजी सरकार येयल्लो तेन्नासून आमच्या बायलां खातीर कितें ना कितें स्किमी पावत आसा. जावं ते बेटी पढाओ बेटी बढाओ अशे खुबशे स्किमी आसा. उज्ज्वला योजना जावं मागीर PM आवाज योजना अशी खुबशी स्किमी आमचे कडेन पावलेले आसा. तशेंच गोवा गव्हर्मेंटानूय लाडली स्कीम काडिल्ली आसा आमच्या बायलां खातीर स्टेप वन. बट हेज्या सगळ्याकून जास्त म्हणटा तो हो बील जे आमकां एवरी टायम आमकां दुसरे जे दादले आसा ते पॉलिसी करून दिताले आनी ह्या फावटी बायलां खातीर करताले. आनी ह्या फावटी आमकां दिसता जर हे बील येयले जाल्यार आमकां बायलांक चान्स पडटलो. आमच्या बायलां खातीर आपूण आपली जी विचार आसा ते हे करून आणि जेन्ना एक डिसिजन मेकिंग बायल आसूंक शकता तर बायलांचे प्रॉब्लेम बऱ्या भशेन समजूंक शकता. सो म्हाका दिसता हे बील बेगीच्या बेगी येवंक जाय आणि 2029 सून जे हे रिजर्वेशन आसतले ते जाल्या पुरो आमच्या बायलां खातीर डिसिजन हे करपाक खूब बरें जातलें. सोसायटी एक बरी डेव्हलपमेंटाच्या कडेन वयतली अशें म्हाका दिसता.